फ्रेंड्स आज कितें रांदिता? आज हांव कांय रांदना, जिवा बरें ना, सारकी तोंड जाल्या, हळद्यां दुखता, कान दुखता, आज पासून वयरना ना, आज कामा पासून गेलो ना. आज तुमी रांदाय आनी तुमी जेय, म्हाका जेवण नाका. आज मुगे तोंडी हांव एक तोंडाक धाकटें वखद कोता आनी पिता. सो मुगे फ्रेंडान एडवायस दिला कुंकोळे तो गांवान. सो काजू जाय म्हणून लागलो, नाल्यार माडांचो, साकर जाय तेका आनी चाये पिठो आनी थोडी लवंगां. सो हांव तें तुमकां दाखयता कितको जाता तें. सगळ्यांक घालून बॉयल करपाचें. जायत वखदां घेयलें, सिरप चोय घालपाचें, थोडी लवंग उडयता, थोडो चाये पिठो, तें बरें बॉयल जावपा जाय आनी थोडी साकर घाता आनी थोडें बॉयल जातरी मागीर स्ट्रेन करपाचें आनी पिवपाचें फ्रेंड्स. मातशें बॉयल जायन दी. जाय फ्रेंड्स, बरें बॉयल येयल्या. ओके, हें गांवठी वखद तें घाता, स्ट्रेन कोता, थोडें पिता, चड न्हू फ्रेंड्स. ही रेसिपी धाकट्या भुरग्यांक दिनाकाय, कोण अबाव 21 आहाय तेंकां दियाय. थोंडे एकदम बरो. सो कोणा थोंडी जाल्या, वखदां चोलनाय, टॅबलेट चोलनाय, सो तें गांवठी एक पाटी ट्राय करपाचें आनी चोयपाचें. सो फ्रेंड्स, तुमी एक पाटी ट्राय कोराय आनी पियाय. आनी जायतीं आहाय गांवठी वखदां, लास्ट टायम दिलो तुमकां. सो हें मुगे न्यू. थँक्यू फ्रेंड तुका रेसिपी दिवपा. बाय, मोग आसूं.